आहा धवळेकर तो कितें करूंक सोदता हे ते कळना। सरकार गव्हर्मेंट चलयता गव्हर्मेंट चलय, पूण अशें न्हू की लोकांक हे झाडांची आमची हत्या करून गांवचो आमचो हे जे हे आहा कंपनी हांगासर कंपनी फिक्टर आमचे पोल्युशन जे जातले हे झाडां खातीर खंय तरी वाटावता। आनी हे जे तुमी आज कट करूंक सोदता तेजेर तुमचेर हांव खरेंच सांगता तुमकां तुमचेर निशेध करपाचो असो विचार म्हाजो आहा आनी हांव तुमचेर निशेध करता ही झाडां कापतात म्हणून तुमी। आनी हे परमिशन तुमकां दिवच्या पयलीं तुमी एटलिस्ट गांवचे तरी पंचायतीचे तरी आमचे कितें तरी एक हें घेवचें आहलें की आमच्या पंचायतीचे परमिशन ना, पंचायतीक कितें तुमी इन्फॉर्म ना बाबा ही झाडां कापतली म्हणून। काय बरें गार्डन आसले, लोक हांगा बसताले, बरें वारें घेताले, हांगा देवूळ आहा आमचे देवळाचे लोक पालखी येयल्या उपरांत हांगा साईबाबाची परत आमची दत्ताची येयल्या उपरांत हे हांगासर बसान आमी रावताले सावळेक म्हणून। हांगा तोंडा फुडें एक आमचे देवूळ आहा ते लोक हांगा येवन बसान रावताले। आयज तुमी हत्या करून खंय सोदता? आख्ख्या हायवेक आतां खंयच झाडां दिसना। ही आतां ही 4 झाडां दिसतात तेजेरूच तुमची नजर पावली आनी तेजी हत्या करूंक तुमी फुडें सरता। अरे तुमी अशी करता मर्डर की तुमकां तेजी हाय लागतली झाडांची, झाडूय रडटा मनशा विशीं। तशें म्हाजें तरी दूख अशें गळटा तशें झाडाचें दूख गळटा आनी ही झाडांची हाय तुमकां सगळ्यांक लागतली आनी हाय लागचे पयलीं तुमी हे झाडांक आमचे हात लावपाचे न्हू अशें हांव मागता। आनी हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन की गव्हर्मेंटान हेजेर विचार करून झाडांक हात घालपाचो ह्या फुडें। हांव अशें मागता गव्हर्मेंटा कडेन आनी हे झाडांक हात लावचो न्हू असो हांव मागता। देव बरें करूं। आमी हे कोलवाले गांवांत पावल्या आनी आमकां कळोन येयला की ही सगळी रोड वायडनिंगाक लागून ही सगळी झाडां कापपाची आहा म्हूण। एक म्हणल्यार ही झाडां आमकां सगल्यांक लागू लागता, कित्याक आमी धाकटे आसतना बसीन येताले बोमायसान गोंया येताले आनी हे झाडां पळोवन आमकां खूब खोशी भोगताली, कित्याक आमी सेफ आमी गांवां पावले आनी आमी हिंगा रेडी जाताले म्हापसा देंवपाक। सो दीस पर्टिक्युलर ट्रीज आमकां खूब म्हत्वाचे, दे हॅव गॉट सिग्निफिकन्स इन ऑल आवर लायफ्स। खूब लोक हिंगा येवन बायक्स आमी बायक्साचेर पासून वयता, पेरणे वयताना बायकाचेर खूब गरमी जाली जाल्यार आमी हिंगा बसताले, एक 5 मिनटां उदीक पिवन आमी फुडें सरताले। सो दीस थिंग आनी कोणाकूय आतां भुरग्याक सांगलें कोलवालेचो एक पिक्चर काड म्हूण, ते सदांच हेच फोटोचें हें काडटा झाडाची। आनी आतां पळोवंक गेल्यार वायडनिंगाक लागून सायडीन हे सायडीन खूब रस्तो आहा, 1 वे आहा तो त्या भायर, हे सायडीन आनी खूब वायडनिंग केला, तर हेजी मोदें कट करपाची गरजूच ना। सो आमी कितें मागता हे सगळें कितें परमिशन दिलां आमचे गोवा गव्हर्मेंटान, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान परमिशन दिलां हे कट करपाक, दीस इज आमी हेचेर निशेध मागता एंड आमी सांगता गव्हर्मेंटाक ते रिवोक करून हे सांबाळचें। Video journalist Prakash Gadekar from MAPSA for HCN.